जन्म दिसतो आचरण करूंक जायत आमी बाग पडोना त्या खातीर ते पयले सरी आमच्या जिवनांत देवान फोव केल्या खातीर आमी ताका अर्घ्य दिवप. क्रिसमस एक संदर्भ आमकां सांगाता मेळोवंक पोरणे उडास जिवे करूंक आनी जिवी बदलूंक. आज हांव तुमकां विशेष काय म्हणून वचना एक दोन गजाली सांगता. एक जेजू बेथलेम शारांत जाल्लो आमी कितले 2000 वर्सां हांव जिवांत आसले आतां आमी आसा उलयता ती जल्माची परिस्थिती पळयल्यार कळटा. तुमकां सान फ्रांसिस आसिसी तो जेजूचे जल्माचे ती परिस्थिती पळोवन तो बुद्ध तशेंच ताणें जियेल्लो गेलो दीस. म्हळ्यार गोट्यांत एक मनशान न्हिदल्यार त्या जणांच्या त्या गाणींतांनी कशें जीव जाता जेजू कसो सोसून त्या परिस्थितीन जियेला आनी कशें ताच्या आवयन ताका सांबाळला म्हणलें रियलायज करून. पूण आमी पळोवन जेजू वेगळोच. आमी येस रुमांत अपुरबायन डेकोरेशन करून गुलाब घालून फुलां घालून पळोवचे जेजू आमचो. पूण रियल जेजू तेंची वेगळोच आसता. हांवें कितें सांगचें म्हण सांगल्यार आमकां जिवनांत दोन संगती बारी पड. एक आमचे कडेन अधिकार पयशे रेस्के आसतना आमी कशें एटिट्यूड दाखयता कांय नाटल्या भायर कशें जियेता म्हणून बारी गरजेचें. ताका बेस्ट एग्जाम्पल आमकां आतां कांबळी म्हणलो एक प्लेयर आहा पळयला आयल्या बद्दल सोशल मिडियाचो व्हिडिओ व्हायरल जाता. तो मनीस एका टायमार बरें पयशे नासतना बरो कळत नासतना पयशे घेवन नासतना कसो जियेल्लो कशे पयशे उडयलो कशे दिलदाबार खेळटालो पियेतालो गमत करतालो. आतां ताची परिस्थिती पळया. त्या मनशा जिवनांत आमी केदाळे तशेंच आसतना उरल्यार मागीर बरे फावटी पडटना आमकां जिवन बारीक कश्ट जाता. दुसरी गजाल आमी क्रिस्तांव गाली एक नांवान मारती म्हणलें सावळ येता. मदर तेरेसा कितें म्हणटाली क्रिस्त हांव म्हूण सांगच्या की तुका आमच्या कर्ण्यान दाखयचे म्हणून आमच्या चडीवडीन दाखयचे आमच्या कामांनी दाखयचे आमच्या गुणांनी दाखयचे आमच्या उलोवण्यान दाखयचे. आमचे म्हळ्यार आमचे समोर सुद्दां बारीक आसता. आमचे समोर ताय बिरो ताका कीड धरल्या हांव जावन तुमी जावन आमी जायते आयकता जायते आमी आयकले शर्म आमी आयकली शिकून आमी आयकली दोतून आमच्या मागडेक सांगली उतरां इतले पळोवन आमचे ते कांय बदला पडना. एकदा फावटी कोरोना आयलें बरी परिस्थिती दिली आमची वंतांनी मरता म्हणल्यार स्टील आमी तशेंच आसा. आमच्या कुटुंबाचे राग वचो तसोच आसा. आमच्या जिविताचे गुणी तशेंच आसात. आमी तेंचे सोडूंक तयार ना. जर तर आमी आमच्या जिवनांत बदलावून हाडना आमी कितले ते आमकां वचोंक पुराणी आमकां आनी कोणाय उतर केदाळ वंता आनी तितले दीस उरल्यार पूण कोणाय उतर आतां पुरो उरता पूण तितले दीस उरल्यार कोणाय उरता केदाळ कोणी मरो बरो. पूण आशिल्लें जिवीत कितें आमी हेबडायचें कितें आमी पाळटा काणगेचें कोणीय जावं दी तुमकां खंयचें पासून आसा काणग्या पासून सोणसोरा ताका काल म्हणटात वाण काडचें म्हळ्यार तुका सोण सोडचें म्हणटात. कोणी खंय उलोवं दी कांय सांगो दी तुमी जाय जाल्यार काणग्याक सोण सोडा. ती सोण सोडची एक गूण तुमकां आहा जाल्यार तुमी खंडी जावन जिवनांत सुखी उरतले. कित्याक तुमचें मायंड आहा पळय त्या मायंडाक तुमी कंट्रोल करचें. केदाळ मायंड तुमकां कंट्रोल करता तुमी कश्ट पडटा. तुमचें मायंड खंय येता तुमी मायंडाक कंट्रोल करचें. जर ते मनीस आपल्या चिंतपाक आनी सत्तेक आनी मायंडाक कंट्रोल करता तो म्हूण एक म्हयनो पुरती पळया तुमकां खंयचे गरजेचें खंयचे गरज नाटलें खंयचे म्हाका सुखी खंयचे म्हाका समाधानाचें खंयचे म्हज्या जिवाक समजोवचें खंयचे म्हज्या जिविता बरें दिसचें ते चिंतून वसा तुमी खंडीत बऱ्यान उरतल्यार. खंय तुमी डायवर्ट जातात पाड चिंतात पाड उलयतात पाड गोबरो करतात पाड गजोबी करतात तशें तुमचें मायंड इतलें खुशी जाता आनी तुमी खंडीत स्टेबल उरना. तुमच्या मायंड वचून तुमी कश्ट जातात तुमी समस्या पडटात तुमी कन्फ्यूज जातात तुमकां कोणी नाम बघता इन्स्टिट्यूट बघता. तुका युरोपाच्या गांवांत आनी पळयल्यार ते लोकांक चड टेन्शन ना म्हळ्यार आयचो दीस आमचो एन्जॉय करचें आदलें वांटून गावचें गम्मतेन जियेतात ते. आमच्या लोकांक आमकां कितलें आसलें मागीर आमचें आमकां लास्ट म्हणसरी आमचें टेन्शन वचना तितलें टेन्शन ओन आमी काण घेता. त्या देखून त्या टेन्शनाक रिलीफ करूंक जिवनांत बदलाव हाडूंक आज आमकां जेजू परतून एवढी उलोवंक दिता. कित्याक परतून तो म्हणटा चल म्हणटा आनी परतून तुमकां उडास करता तुमची जिवीत बदलया तुमची जिणी बदलया आनी सुखान मरता म्हणसर जिया म्हणून. केन्ना स्वामीन सांगिल्लें उरता असो हांव कितें करता तो म्हणटा एका मनशाक भलायकी बरी आसल्यार एका मनशाक ताची भलायकी ताका बरी आसल्यार ताची बायल भुरगीं तें मोगान आसल्यार ताका गरज आसचें सकाळी एक च्या दनपार आयिल्लेशें पेज आनी कांय एकटी जेवण सांजेर जेवला जाल्यार ना दुसरें थालें जाय की म्हणटा करेक्ट मोडटलें म्हणून. जर तर आमकां आमची एक भलायकी बारीक बरें मनशाक आमची बायल भुरगीं बारीक गरजेची ते समाधान हें आसल्यार आमकां थालें जायचें. कोर्टान
आता एक करोड म्हणल्यार आतांच्या 2000 नोटा प्रकार आणि 20 किलो जाईल खाली खाऊन जाता काय करून जाय त्या खातीर जिवितांत एक बरी जिणी जिवन प्रयत्न केले कित्याक आमी कुटुंब जावन फाटल्या 6 वर्स म्हणून आसा एक एकामेकाच्या कश्टार भोंवता एकामेका सुख दुख वांटून घेता सो मुखल्या दिसांनी एक म्हणून आमच्या कितें पेल्यास वस्तू पेल्याची गरज कित्याक आमकां देखीतल्यान आमकां कोणाक बदलावण करूंक या उपकार करूंक या पुंग करूंक कश्ट पूण आमी साबार मेळोवन एकल्यान तरी करून वता ते मनोभाव दोन मुखल्या दिसांनी वैयक्तीक जावन दी पंगडा तर्फे जावन दी आमी कित्याक मस्त लोक आजकाल कश्ट आसा प्रॉब्लेम आसा आमकां देवान ताज्याक बरें दिलां आनी दवरलां ते आमी दुसऱ्याचो उडास करचो पळोव कित्याक ते बेस आमी आमच्या जिवनाच्या भागून घालून घेता तशा मुखल्या जिवनांत आमी खंडीत जावन एक बदलावणेची जिणी जिवंक प्रयत्न करया आनी हो संतोष आमच्या आज न्ही त्या मुखल्या दिसांनी तो स्वता आमचेर उरो दी आनी आमचे कुटुंबां मोगान समाधान संतोषान एक सुखी जावन उरून मागता सगळ्यांक देव बरें करूं.